उडुपी डीएस जीचा कुंदापुर वाराड्यांत आसच्या केरेकट्ट्यांतल्या असर्यांगार सांत अंतुमींच्या पूण शेतांत जून म्हयन्याच्या 13 वडू दाबाजान सांत अंतुमींचे वार्षिक महापरबेचो संभ्रम चलतलो। या संभ्रमांक हांव बाप सुनील वेगस या पूण शेताचो रेक्टर तुमकां मोगाचे आनी वत्तायेचे आपोवणे दिता। फेस्ताक तयाराय जावन जून 10, 11 आनी 12 तारखेर 3 दिसांचो त्रिदुम आसतलो। त्रिदुमेच्या हरियेका दिसा सकाळी 10 वरार आराधन, उपरांत 9 मीस आनी विविध गरजां खातीर विशेष मागणी आसतली। त्रिदुमेच्या दिसांनी तशेंच फेस्ता दिसा हजर जावच्या सर्व भक्तिकांक जेवणांची मांडावळ आसतली। येया कुटुंबा समेत फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटेली जाया। सांत अंतोनीचे विनवणेन देवान केल्ल्या असर्यांक अर्घां दिव्या आनी सांताची मजत आमचेर सदांच आसच्याक मागया।